Hi guys, welcome back again on my channel Jason Max. So you might or like viewers might think like I'm not uploading video nowadays, like only uploads a one video a day. It's like things are like that. But पळय तुमकां कितें दिसता या माझ्या व्ह्युअर्सांक कितें दिसता हें म्हाका पडलेलें ना. म्हाका कशें आसा गोंयान क्रायम्स रेट कमी जावं जाय, घरान जे कितें चलता पळय करप्शन या वॉट एवर थिंग्स ते कमी जावं जाय. That's why I'm uploading video. I have uploaded like पळय माझे पास एक्साचे भरपूरशे व्हिडिओ हांवें अपलोड केले. कशें आयलें म्हाज्या मनान ते एक फिलींग दवरपा नाका आयलें म्हाका. ब्रेकअप केलें, मूव ऑन जालें, गेलें. तेजी मिस्टेक कितें आयली, तेणी कन्फेस करूना लास्टाक म्हाका कितें जालें एक्चुअल. अरे तुका कितें अशें डिसिजन दिसलें म्हाजी 7 वर्सां वेस्ट करून तुका लायक बरें दिसलें या वॉट एवर थिंग्स अशें कितें म्हणून डिसिजन तुका जालें, कोणी गायडन्स केलें तें म्हाका जाय आसलें सत्य. पूण कशें आहा तेंवूय एक युजलेस आहा. कशें आहा तेजे पयलू 2 रिलेशन करून येयलेलें म्हाज्या वांगडा, एक लायक चवथें रिलेशन कितें आयलें आनी आतां तो करंट आहा तो 5वो आहा. सो ते चेडवाचो तुमी कॅरेक्टर खबर आसूं शकता. फक्त हांवें कशें जालें लायक एक मनीस एक्सेप्ट केल्लेलो, लायक म्हाजी कशी फिलिंग्स आयिल्ली, खरी फिलिंग्स आयिल्ली तेज्या खातीर. तेणी म्हाका लायक आमचें लायक ब्रेकअप या तेणी म्हाजे कडेन चीट करतरी हांवें वियर्ड बिहेव केलें, एक्स्ट्रीम बिहेव केलें हांवें. अशें न्ही, एक्स्ट्रीम लायफान सगळें पयलें म्हणपाक शकता तुमी. पण म्हाका अशें आहा थोड्यो गोश्टी म्हाज्यो आहा त्यो पर्सनल थिंग्स आहा त्यो मरे कोणा लोकांक सांगपाच्यो ना. कित्याक म्हाजेर लायक भरपूरशे लायक लोक कमेंट करपी आसा, भरपूरशे आपले लायक परसेप्शन आपले घडोवपी मनीस आसा. बाय बसलें अशें सांगता हांव लायक नितळ मनाचो मनीस आसा. जे म्हाका राग येयलो हांव डायरेक्ट तेन्नाच तोंडार दिता. तुजें रिलेशन म्हाज्या वांगडा बरें उरता हें वायट उरता तें म्हाका लागना. आनी हांव जेन्ना फ्रेंड कोणाकूय म्हणटा पळय हांव मनांतल्यान फ्रेंड म्हणटा. पूण म्हाजे भरपूरशे फ्रेंड आसा पिवपा बसतात तेजेर नेटार फ्रेंड म्हणून आहा. लायक हांव तेंकां हे फंडींग करता हे वॉट एवर थिंग्स. भरपूर जाण लायक फ्रॉम द स्टार्ट ऑफ माय कॉलेज तेन्नाच्यान अशे थोडे फ्रेंड आहा फक्त लायक पिवपा बाबतीन आनी हांव खर्च करपा बाबतीनूच ते फ्रेंड आहा. तेज्या मागीर ते फ्रेंड ना, कोण विचारी सुद्दां ना. इन शॉर्ट सांग तुमकां म्हाज्यो त्यो भयणी आसा, 2 भयणी आहा पळय त्यो खऱ्यो. त्यो म्हाजे लायक म्हाज्या पयशां खातीर या म्हाजे लायक करियरा खातीर, म्हाज्या अपियरन्सा खातीर, म्हाज्या लायक नांवा खातीर म्हाज्या वांगडा नासता. त्यो भयणी म्हाज्या वांगडा 2च भयणी आसात. लायक हांवें लास्ट पोस्ट बीन घातलेलो पळय इंस्टाचेर तेजेर त्यो 2च भयणी आहा म्हागेल्यो. त्यो सोडून जितल्यो भयणी हांवें जितल्यो मानल्या हे ते केल्ल्या इन शॉर्ट सांगता त्यो मानलेल्योच भयणी. त्यो तितल्यो तात्पुरत्यो तोंडा फुड्यांत हय बाबा कसो आहा हें तें अशें म्हणपी आहा. सो लोकांक हांव तरी वळखून समजलो लोक कशे स्वार्थी आसता. आपले बेनिफीट जाता ते पर्यंत एक रिलेशन दवरता. लायक म्हाज्या एक्सानूय तेंच केलें, म्हाज्या फ्रेंड्सानूय तेंच केलें, म्हाज्या फॅमिलीनूय तेंच केलें. ती मागीर कितलीय आपूण सत्यवती हरिश्चंद्र म्हणून तिणी म्हाका जेन्ना गरज आशिल्ली पळय तेन्ना कोण उलयना आसलो म्हाजे कडेन. जेन्ना हांवें हें सगळें केलें पळय लायक आवट ऑफ द बॉक्स हे जगा परे चलपा लागलो पळय सत्याच्या मार्गान तेन्ना म्हाजे कडेन आर्ग्यू करताली, तेन्ना म्हाका गाळयो घालताली, तेन्ना म्हाका कितें कितें म्हणटाली. सो म्हाजें मागीर कशें जातालें म्हाजी फॅमिलीच म्हाका अशें म्हणटरी म्हाजी चावळो जाली. मागीर हांव डायरेक्ट म्हणटा तोंड बंद दवरीन नाल्यार थट्टा घातली. म्हाजो असो बिहेवियर आसा. म्हाज्या तोंडा विनाकारण लागप ना. हांव डायरेक्ट म्हणपाक शकता हांव पुलिसांक भिना, कोणाक भिना, हांव जिवाकूच भिना. पयलू तुमी मागीर म्हाका शिरफाल्स म्हणपाक शकता, सायको म्हणपाक शकता या वॉट एवर थिंग्स. हांव मनीस जिवा भियेना कित्याक हांवें मरण कितले क्लोज पळयलेलें आसा, मरोन येयलेलो असो मनीस हांव. सो म्हाका तरी अशें दिसता कसो मरतरी हो फूल लायक नागडो वयता वयर. सो एटलिस्ट पुण्य तरी करूं जाय न्ही, कितें तरी बरें करूं जाय. सो ईच एंड एवरी लायफाचो रिस्पेक्ट करता. आनी हेंवूय सांगता हांव कशें आहा म्हाका नुस्तें तें खावपा पडटा. आतां श्रावण आहा म्हटल्यार तितलें हांव खायना, पूण म्हाका खावपा पडटा तें, नाल्यार हांव कसो वीक पडटा. कित्याक म्हाका इतलें वॅजाचें इतलें खबर ना. प्रोटीन हें तें घेता मात जेन्ना प्रोटीन म्हाजें सोंपता पळय, कित्याक प्रोटीन म्हाजें कॉस्टली आसता. एक प्रोटीन 6 हजाराचें आसता आनी तें 6 हजाराचें प्रोटीन म्हाका हार्डली 45 डेज कितें येता. सो कशें आहा म्हाज्या करंटली आय एम नॉट वर्कींग न्हू, नॉट अर्निंग ऑल्सो. ते ऑनलायन जॉब्स आहा तितून शेणोन पयशे मेळटा म्हाका. सो म्हाका कशें आहा तें नॉन वेजूय मातशें खावपा पडटा, पूण हांव मास प्रिफर करिना. फीश हें तें खाता हांव. कशें आहा म्हाका तरी एक सर्टन पॉयंट अशें दिसता फीश हें तें एक खावं या
रायटशें अशें दिसता. इवन लायक तातयेन सुद्दां खाता कित्याक तातयेन कोणाली लायक हत्या जायना न्ही. पूण हांव जें करता पळय जेन्ना कांयच नासता आडे कडेन, कितें म्हाका खावपाक मेळना, अवेलेबल आसना, तेन्नाच हांव खाता. कित्याक म्हाज्या खातीर तरी कशें आसा, मनीसपण श्रेश्ठ. म्हाका तूं मनीसपणान फ्रेंड एक म्हणटा न्ही कोण, जाल्यार हांव फ्रेंड. मागीर अशें बीन फ्रेंड थोडे आसा ते खरें तेंकां लायक टायम मेळनासतले वॉट एवर थिंग्स. ते खरें फ्रेंड म्हणटा म्हटल्यार फ्रेंड म्हणपाचे. ते म्हाज्या फाटल्यान नाका जाल्ल्यो गोश्टी उलयना. आनी अशें म्हाजे फ्रेंड आहा ते तोंडार सामकें बरें उलयता, मात म्हाज्या फाटल्यान नाका जाल्लें उलयता. म्हाज्या लायक हांव फॅमिलीचें सांगता. लायक हांव ते एक लायक 2011 कोमान गेलेलें ते जगार पसरोवपी म्हाजी फॅमिलीच आशिल्ली. लायक तो वियर्ड बिहेव करता. लायक आरे कोमांतल्यान वचोन तेजो रिकवर जातकीर मनीस कसो बिहेव करतलो. इवन सायकोलॉजिस्ट कितें सांगता, आरे कसो बिहेव करतलो, मातसो वियर्ड आसतलोच न्ही, म्हाकाय टायम लागतलो न्ही. एके शॉकांतल्यान येवन म्हाजो शोल्डर मोडलेलो आनी तो इतलो इम्पॅक्ट जोरान आशिल्लो की हांव डायरेक्ट लायक आय ऑल्सो डोंट नो वॉट आय हॅव डन इन दॅट पास्ट. इट वॉज लायक मेमरी तितली आशिल्ली पळय 1.5 म्हयन्याची 1 म्हयन्याची रिकवरी ती इरेज जाल्लेले हांवें जाल्यार म्हाजें. म्हाका मातशें लायक इन्सिडंट याद येता पूण कंप्लीट याद येयना कित्याक. आनी म्हाका तेंच तुमी आतां विचारलो, हांव पयलेचें सुद्दां विचारलें न्ही, हांव जेन्ना 6 वर्सां आयलो त्यो गोश्टी म्हाका याद आसा. पूण म्हाका ह्यो गोश्टी याद ना ज्यो म्हाजे लायक पास इन 2011 जाल्लेल्यो. अजुनूय लोकांचो पर्सेप्टीव तसोच आहा. लायक हांव इन पास्टान तसो बिहेव करताले. म्हाजे लायक थोडे म्हणटाले तुजेर भुतां बसल्या वॉट एवर थिंग्स. तुमी भुतां पळयल्या. ते भगवान सेंच्युरी एक जंगल आवडलें. त्या जंगलान एकदां 2:30 सुमार म्हाजे वांगडा या. त्या जंगलान हांव 2:30 रातचो भोंवलेलो आसा. आतां तूं म्हणटलें म्हाका लायक भुतांचें आसा, तशें ना. हांव लायक लायफ पेन म्हणटा पळय, एक भंय म्हणटा पळय, तो एक्स्ट्रीम लेवलार पळयलेलो आसा हांवें. सो हांव तुमकां ते लायक ब्लॅक थिंग वायट नेगेटिविटीचें कांय सांगिना कित्याक म्हाज्या मोस्टली विडियोजान हांव लायक पॉजिटिविटी घालपाक सोदता आनी लोकांकूय ती दाखोवपाक सोदता.